आज नवनिर्वाचित आमचे नगराध्यक्ष भाई दीपाली नाईक जाल्ले आसा सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी जशें आमचो एक ग्रूप आनी त्या प्रमाणे पयलीं आमची जेन्ना ह्या टायमार पयलीं नगराध्यक्ष म्हणून सुशीला शिरोडकर आसली आनी तिणें आतां सगळ्यांच्या एक म्हणजे जशें आमचें उलोवप जाल्लें त्या प्रमाणे आपलो कार्यकाळ जाले उपरांत तिणी स्वखुशीन म्हणटाशें आपलें पद रिक्त करून खाली करून आयज आमचे भाई दीपाली दिल्ली आसा म्हणजे आमचो एक ग्रूप जे जसो सुरवातीक जो घडिल्लो त्या प्रमाणे आयज भाजपाच्या म्हणजे समर्थाक म्हळ्यार सपोर्टांनी घडलेलो आसा आनी आयज भाई दीपालीक दुसऱ्यांदा कौन्सिलर आसा आज ती नगराध्यक्ष जाता शुभेच्छा दिता आसतना आयज काम कार्य करता आसतना सगळ्यांनी एकवटान युनिटीन काम करतली सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें काम करतले आनी आयज जी युनिटी म्हणटा अशी आयज कांय दवरले आसात आयज बिनविरोध ती निवड जाल्ली आसा आयज कोणीच 13 नगर कौन्सिलर आसा तेणी कोणीच अर्ज न हे करता सगळ्यांनी बिनविरोध निवड जाल्ली आसा जशी सुरवातीक जाल्ली त्याच प्रमाणे आतांय जाल्ली आसा म्हणटकीर जे एक मताने एक युनिटी म्हणटा अशें केपेचें जें काम जाल्लें आसा आनी उरलेलें काम जें करपा खातीर बाय दीपाली आपल्या सगळ्या नगरसेवकांक कॉन्फिडन्साक घेवन तांकां विश्वासाक घेवन फुडलें काम करतली म्हणटकीर हांव आनीक परत शुभेच्छा दिता आनी आयज आनीक पयली उमेद दिसता की भाजपाचे पॅनल म्हणजे भाजप सपोर्टेड पॅनल अशें म्हणून आयज आमचे केपें नगरपालिकेचेर आज परत एक फावटी आमची बाय दीपाली जाल्ली आसात आनी सगळ्या नगरसेवकांक हांव आनीक फावटी शाबासकी दिता परवी दिता आमचे नगराध्यक्ष आनी बाकी सगळे कौन्सिलर तांकां परवी दिता की तुमी सगळ्यांनी एक मतांनी एक जुटीन रावले आनी केपेचे उदरगत करपा खातीर एक मतांनी बाय दीपाली निवडून दिला सगळ्यांक निवडून फुल फ्लॅश म्युन्सिपालिटी बिल्डिंग नाही म्युन्सिपालिटी बिल्डिंग सुरवातीक आमी हे केल्ले काही थोडेशे म्हणजे फायराचें काम उरले कांय लिफ्टीचे थोडेशे उरले कांय लायटीचे ताका लागून ते उरले आसात पूण आमी पयलीं सुद्दां आमी डिस्कशन केल्लें हाज्या पयलीं सुद्दां पूण ते अंतिम टप्प्यार आसा आतां ते सगळें जाल्ले कारणान आतां ते दिवपाक लागता ऑलरेडी हे केल्या आतां जाल्लें आसा ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा म्हणजे कितें जाता जे कोणाक दिता आसतना जेन्ना आमी मार्केट सुद्दां पळय रिहॅबिलीट केल्लें आसा शिफ्ट केल्लें आसा ताका परत जेन्ना हाडटले तेन्ना कसलीच अडचण निर्माण जावची न्हू ह्या हेतून थोडोसो काळ लागल्यार सुद्दां बऱ्यापैकी जावचें हे हेतून थोडोसो टायम घेतलो आसा आज सगळें जाल्लें आसा आज हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे सगळे वांगडी आनी सर डेप्युटी सीएम एक्स आनी एक्स म्हणपाकूच येना कित्याक सर आमचे भितर आमची सामकी घरचेचे जाल्यात आनी कितें सर आसतना आमचे कडेन कांयच जावपा न्ही अशें पूण आतां आमचे वांगडी कावन्सिलरांनी म्हाका अनअपोज निवडून दिल्ले बगर हांव सगळ्याचे आभारी आसा आनी सगळे म्हजे वाड्याले सगळे हे भुरग्यांनी म्हाजे खातीर खूब त्रास घेतल्यात आनी तांचे खातीर हांव कितें करपा खातीर हें पद म्हाका मेळ्ळें अशें दिसता देवा कडल्यान आनी इतलें आनी सगळीं म्हाजी बाकीची सगळीं प्रेस सगळ्याचे हांव आभारी आसा आनी म्हाजी स्टाफ सगळे बाकीची कावन्सिलर सगळ्यांक घेवन हांव एकवटान काम करतलें पयलीं कितें जालें तें सगळें विसरून पूण आतां अनअपोज आनी हें ऑपोजिशन बी अशें कांय ना सगळ्याचें काम हांव करतलें आनी केपेचें डेवलॉपमेंट करपाक म्हाजी हांव पयलींच चेअरपर्सन जाल्ले कारण म्हाका सगळ्यांच येवची ना पूण म्हजी सिनियर आसा ते एक्स चेअरपर्सनांनी कामां केल्यात सगळीं कामां करपा तिकाय बीन 3 वर्सां सगळीं कामां शक्य जायना बाकीचीं कामां हांव करतलें अशें हांव तुमकां सगळ्यांक आश्वासन दितां सांगपाचें म्हणल्यार डिपार्टमेंट ऑलरेडी सगळे कडेन आसा ते अनअपोज इलेक्ट करून दिले कडेन आसा सगळे कावन्सिलरांनी तेणी सगळ्या सगळे कडेन आपूण एकमतांनी आपूण केपेचो विकास जो उरला जो खंय अडखण उरला अर्दकुट उरला तो आपूण पुराय कंप्लीट करतले हे आश्वासन दिले कडेन आसा थोडे तेच्या लक्षाक आमी दितलेच कावन्सिलर एक्स चेअरपर्सन बी आसा बाकीचे आसात बाकीची जी कामां पयलींची कावन्सिलरान केल्या ती रुटीन वर्क आसता पयलीं आमी बीन मार्केटांतलें तें इनॉग्रेशन मातशे टायमार जाल्लें मागीर ताचे फाटल्यान आनी कावन्सिलर येयले तेणी कंप्लीट केलें इनॉग्रेशन फावंडेशन हांवें घातलें इनॉग्रेशन सुजितान तेणी केलें आतां तेजें ऑक्शन जो मोड बिल्डींग आसा केपेकारा खातीर जी बिल्डींग तशीच उरल्या ती म्हाका दिसता दिपालबाई आमी सगळे एक जावन
6 म्हयन्या भितर 3 ते 6 म्हयन्या भितर सगळे थंय ऑप्शन काडून थंय रिहेबिलिटेट जातले. कसलोय कोणाचे अन्याय जायनासतना ते करतले. तशेंच तेगे गार्बेज प्रॉब्लम्स जे आसात जे रस्त्या सायडीच्यान पडलेले आसा, जो आमचे केपेकारांनी ग्रूप केलेले आसा, ज्यो कितें कमतरता आसा तितून ते भितर ग्रुपां घालतात. ते जितली ग्रुपां घालतले कोणीच तर दाखयतले ते रोखडेच ताबडतोब एक्शन घेतले आनी आमी तेजी वांगडी आसात आनी आमी ताका सदां सपोर्ट करतले बरें काम करपा खातीर आनी नितळ काम करपा खातीर. आमी दिवाली बायक हांव अनेक फावटी कॉम्पिटिशन म्हणटा तुज्या हातीन बरी काम जावचें.